एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चॅनल। फ्रेंड्स, आयज हांव चिकन मोल्ड रेसिपी तुमकां शेअर करता। चला पळोवया कशी करता ती। हांगा हांवें चिकन बॉयल केला आनी तेका जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी मीठ लायला आनी सायडीन दवरला मॅरिनेट जावपाक। आनी हांगा जिरे घेतला, जिंजर गार्लिक पेस्ट लावपाक घेतलेलो चिकनाक। जिंजर गार्लिक घेतला वाटपाक, तिखी घेतल्या, लवंगा घेतल्या, हळदीचो पावडर घेतला आनी गोड घेतला। हांगा मिरसांगो घेतल्या, हांवें ती विनेगरान बुडोवन दवरल्या, हांवें भिजोवन घालून। हे तेल घेतला आनी व्हाईट विनेगर घेतला, इतली जाय ती घालपाची। आनी बारीक चिरून हांवें कांदो घेतला फोडणाक आनी हो तो सगळो हांवें तुमकां मसाला दाखयल्लो तेजे वांटून घेतला। आनी हे मीठ गॅसीर हांवें आयदन दवरून तितून हांव तेल घालता चिकन फ्राय करपाक। हातून हांव आतां चिकन एड करतले थोडे थोडे आनी ते बरें फ्राय करून घेतले, बरें फ्राय करतले। फ्राय करून जाते काडटले ते हांव आनी मागीर आनी तेल घालतले आनी तातून कांदो घालता। कांदो सगळो घालून तो बरो कांदो भाजून घेता। कांदो मातसो गोल्डन ब्रावन जावपाक जाय, बरो वास येवपाक जाय, तेन्ना ती वाटलेली मिरसांग थोडी थोडी करून ती मिरसांग घालपाची सगळी आनी ते व्हाईट विनेगर घालून ते मिरसांगेन ते मिक्स करपाचे, बरें मिक्स करून घेवपाचे। आनी मातशे शिजपाक दिवपाचे, मातसो खतखतो येतकीर तितून ते फ्राय केल्ले ते चिकन घालता। चिकन घालून तेय बरें मिक्स करून घेता, मिक्स करून घेता। आतां चवीनुसार गोडसाणी लागून गोड घालता हांव, गोड घालपाचे, मीठ घालपाचे, जशें तुमकां टेस्ट जाय तशें मीठ घालपाचे आनी थोडी साकर घालता गोडसाणी लागून। तुमकां जाय जाल्यार तुमी साकर घालपाची ना जाल्यार स्कीप करपाची आनी बरें मिक्स करपाचे आनी शिजपाक दिवपाचे। पळया चिकन मोल्ड रेडी आसा। आतां हांव दुसऱ्या आयदनान ती घातल्या। तुमकां तर म्हाजी ही रेसिपी बरी लागली जाल्यार तुमी करून पळोवया आनी तुमी म्हाजो व्हिडिओ पळयला म्हणून तुमकां देव बरें करूं। आनी तुमी म्हाजो हो चॅनल सबस्क्रायब करा, लायक करा, शेअर करा आनी तुमचो रिव्ह्यू कमेंट्स करून सांगा। अशीच आमी मेळुया दुसरो म्हाजो व्हिडिओ घेवन। तोपर्यंत टेक केअर फ्रेंड्स, बाय बाय, गॉड ब्लेस यू ऑल। थँक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ।